आणि आमच्या मित्राक एक सांगून सोदता हांव. आमी एक पिक्चर काडटा जाल्यार जायते त्रास आसा, बेश्टो इजी न्हू. आनी वयल्यान बेश्टो न्हू थिएटराची पिक्चर म्हणल्यार जायते इंडिया लेवलान आसा की कोंकणी मुवी. आनी काडटा आसतना जायते आमी डोनेशन घेवपाक पडटा, कोणाचे आदार घेवपाक पडटा, कोणा कडेन रीण काडपाक पडटा आनी हांगाचे पयशे थंयचे पयशे हांगा घालपाक पडटा. कित्याक पिक्चर काडटा आसतना जायते आडखळी येता, ताळमे येता, जायते नव्यान मनीस फ्रेंड सर्कल वळख जाता. म्हज्या वळखीचेर आनी कोणें कितें पयशे कोणा कडेन मागून घेवपाक शकता आनी म्हजें नांव सांगून बी थोडी जाणा कडेन पयशे घेतला थोडे लोकांनी. हितूंतले कितें जाता, बारीक मातशी मनीस घुसपाता मागीर मनान मातशें हें जाता. देखून हांव म्हणटा कितें, म्हज्यो पासत तुमी तर कोणें डोनेशन दिला, फ्री दिला, थोडी कोणें रीण दिला आसतलें, ना म्हणून ना. आनी म्हजे तुमकां तर कितें पयशे पावोवपा आसा बॅलन्स, मुगे होली स्पीड फिल्म्स ईमेल आय डी दिला. म्हाका मातशी वळख करून म्हाका मातशें एक दियाय ईमेला वरवीं, हांव चॅक करतलो. मागीर तुमकां कोणें कितें दिवपाची आसा, म्हजे कडेन तुमकां कितें तरी येवपाचे आसा पयशे, हांव तुमकां आपयतलो, तुमच्या अकावंटाची हांव सेंड करतलो. मातशें म्हाका प्रूफ दिया मातशें, ओके. बेश्टो तोंडान सांगनाका, कितें तर प्रूफ आसतलें, ओके. नाजाल्यार एक फोटो घालया, फोन नंबर दिया, कितें मातशें बरोया, नाजाल्यार लेटर एक वळख दिया म्हाका, मातसो वळख करून दिया आनी ईमेल कराय म्हाका. कित्याक देवाच्या हातीन सगळें जाता. आमी मनीस केन्ना खंय चुकता, आमी इसरता. आदार दिल्या देखून मनशाक देखून इसरता आमी मनीस, ओके. देव केन्ना इसरना, बरेपणच मेळटलें, ओके. ताका केन्ना मरण ना. जायते हांव भोगला सगळे संवसारान, जायते बरो कितें वायट कितें कसो कितें सगळें बायबलच शिकयला म्हणपाचें आनी कांय ना. देव शिकयला म्हाका, ओके. कसलो मनीस आसा, कसलो जातीचे मनीस आसा, कसलो बरे मनीस आसा, बरो कितें वायट कितें सगळें ताणें बायबलान बरोवन दवरला, ओके. आनी म्हाका व्हडलीशी हे ना, व्हडली म्हाका शिकोवपी व्हडलीशी कांय ना. तुमी थोडी जाणा आसतली, हांव फकत 5 शिकला, 5 ते बी कन्नडा, आनी कांयच येना म्हाका कन्नडा सोडून. तरी पूण म्हाका देवाची एक देणें, एक गिफ्ट म्हणपाची. आतां इंग्लीश वाचता, इंग्लीश बरयता, कोंकणी वाचता, कोंकणी बरयता, सगळे देवा कृपेन सगळे बायबल वाचता, बायबलाचे कितें सगळे एक चड ना, मातशें कितलें जाय म्हाका म्हगे लायफाक, म्हगे जिविताक इतलें म्हाका ताणें दिलें तें पुरो. व्हडली म्हाका एक बाग आसा, देवाक हांव अर्घ दिता, ओके. देखून म्हाका जायते फटयला म्हगे जिवितान, जायते हांवें म्हाका लॉस जाला, हांव जायते म्हाका फटोवन गेला, जायते म्हाका लुकसाण केला, ना म्हणून वाकमेन केला, जायते केला. असं ते सांगून काय फायदा ना. ते आनी नांव बी सांगना आनी काय सांगना. देव म्हाका बी बोगसून तांकां बी बोगसून दी, ओके. सगळ्याक बोगसणी दिवन दी देवान. देवाचे राज, देवाचे गूड देव जाणा, देवाचें नांव व्हडलें जावं, ओके. देखून कोणाक कितें दिवपाची घेवपाची, म्हाका कितें तुमी दिवपाची आसा जायते, पूण हांव दी म्हणून मागना. जाता जाल्यार तुमी सेंड करा, नाजाल्यार दिनाका, ओके. प्रॉब्लेम कांय ना. पूण म्हज्या आर्टिस्टान तुमकां कितें तरी घेवपाचें आसा, दिवपाचें आसा, हांव मातशें ईमेल कराय, मातशें वळख करून दिया, मातशें प्रूफ दिया, हांव तुमकां सेंड करतलो. तुमकां येवन हांव मेळटलो डायरेक्ट, ओके. म्हाका मातशें तुमचे मोबायल नंबर म्हजे कडेन थोडी लोकांची आसा, थोडी लोकांची ना. मातशें दिया म्हाका नंबर, ओके. देव बरो करता तुमकां. बाय, गॉड ब्लेस यू.